संकेतभाई, फाल्यां कुडचड्यार बजरंग दलाचो भव्य असो कार्यक्रम जावपाचो आसा। हेजे बद्दल ते सेटअप आनी उरले सगळी तयारी चालू आसा। हेजे बद्दल तुमी आनी कार्यक्रमाची जी म्हायती आसा ही थोडक्यान दिवची। फाल्यां सकाळीं फाल्यां दनपारां 3 वरांचेर संचलन आसा। संचलन सावड्डे तिस्कार मनोहर पर्रीकर जो इंडोर कॉम्प्लेक्स आसा थंयच्यान 2,500 बजरंगी तेजी संख्या आनी वाडटली। म्हणजे सद्या पर्यंत 2,500 बजरंग्यांनी गणवेश घेवन तयारी आतां अजून पर्यंत आसा। अजुनूय सद्या भुरगे आमकां गणवेश आमी आतां संचलनाक भाग घेता अशें म्हणटा। पूण सद्या पर्यंत 2,500 येदे व्हडलें संचलन सद्या म्हाका जाल्यार म्हाज्या ल्हानपणांतल्यान हांव संघाचो स्वयंसेवक म्हाका जाल्यार याद ना येदे व्हडलें आमी संचलन केन्ना केलां। म्हणजे आमी खूब केल्या पूण वेगळी वेगळी। म्हणजे दसऱ्याक आमी करता, प्रत्येक तालुक्यान वेगळे वेगळे करताले। एका बरोबर येदे व्हडलें संचलन जातलें। हे थंयच्यान संचलन सावड्ड्या कुडचड्या बाजारांतल्यान छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या पुतळ्या कडल्यान हांगा येतलें। आनी तेजे नंतर हांगा गीता गर्जनेचो कार्यक्रम जातलो। म्हणजे गीता हो कार्यक्रम करपा फाटल्यान उद्दिश्ट म्हणजे गीता जयंती। श्रीमद भगवत गीता खंय व्यास मुनीन नरेट केल्ली आनी आमचे गणपतीन बरयल्ली। सो ती सुरवात केल्ली ती हो म्हणजे 11 तारीख। आनी आमी नियरेस्ट आमचो आयतार आसा तेन्ना तो कार्यक्रम करता। आनी हो कार्यक्रम आमी आयताराक म्हणजे फाल्यां 8 तारखेक दवरला गीता जयंतीच्या निमतान। आनी गीता पुजन जातलें। माननीय मुख्यमंत्री येतले गीता पुजनाक। आनी गीता पुजन जाले नंतर ज्यो आमी आरती करपाक गजर जावपा जाय तो गोंयचे सगळे रोमटामेळ कलाकार एक कडेन आयल्या, ढोल ताशा कलाकार एक कडेन आयल्या। आनी हांगा सगळे ढोल ताशाचो केन्ना एक कडेन इतले येवना पळय अशे 40-50 ढोल 150-200 ताशे अशे बरोबर वाजोवन गीता गर्जना म्हणून कार्यक्रम आसा। तो जाल्या नंतर आमचे प्रमुख पावणे आसा टी राजा सिंगजी जे हैदराबादचे। ते एक सुरतीदायक अशें सदांच आपल्या भाशणाक लागून पॉप्युलर आसा। आनी एक हिंदू नेता म्हणून तेंची वळख आसा। म्हणजे आमचे सगळ्या हिंदू समाजाचे युवकांचे प्रेरणास्रोत अशें तांकां वळखता। ते आमकां फाल्यां वक्ते म्हणून लाभल्या। सो तांचें गीता गर्जनात जाले नंतर मंचाचो वयलो कार्यक्रम जाले नंतर तांचें भाशण आसतलें, तांचें संबोधन आसतलें। आनी असो हो कार्यक्रम आहा गीता जयंतीच्या निमतान। वर्सान वर्स आमी कार्यक्रम करता पूण येदो मोठो करपाचो अशें म्हणून सगळ्या बजरंगी सगळ्या विश्व हिंदू कार्यकर्त्यांचें मत आशिल्लें म्हणून आमी हो कार्यक्रम करपाचो ठरयलो। आतां येदो व्हडलो कार्यक्रम हो सावड्डी कुडचडे भागांत केन्ना जावना। आतां हांगसर हजारांनी लोक येतले म्हणटकी तेंची अरेंजमेंट आनी ट्रॅफीक जो आसतलो हेंचो अरेंजमेंट तुमी कशें केलां? म्हणजे आतां सद्या रस्ते व्हडले आसा सो आनी मायनिंगाचो ट्रॅफीक तितलो ना म्हणटकीर रस्त्याच्या सायडीन पार्किंग आसा। तेजे भायर हांगा जो डायरेक्टरेट ऑफ स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्स हांचो ग्रावंड जो आसा थंय आमी पार्किंग दवरलां। तेजे भायर रवींद्र भवनाच्या ऑपोजीट थंय पार्किंग आसा। सो हांगा जवळ जवळ सगळ्यो गाडयो हांगा सगळ्यो आमी एकोमोडेट करूं शकतले। आनी स्टेज आनी उरले सेटअप हो सगळें जालें? हय, सगळी तयार जाली। पावसाचें मातशें सावट दिशिल्लें, डिसेंबरान केन्ना तो पडटा असो आमी पळोवना पूण मातशें सावट दिशिल्लें। पण आमी बजरंगी असली सगळी संकटां देवूय परिक्षेक येता। आनी हें सगळें आसतना सुद्दां संख्या जितली आमकां दिसता इतली म्हणून तेजे परस चड इतली आमकां अपेक्षा। आनी हो कार्यक्रम बरे भशेन पार पडटलो। आनी आमचे कार्यकर्त्यांक म्हणजे पावस पडलो म्हणून कितें उत्साह कोणालो कमी जायना। हे सगळे पावस पडल्या सुद्दां पावसान सुद्दां जातलें। देव आमचे परिक्षेक येता आसतलो की बाबा हे अशें जातकीर हे कितें करता काय म्हणून पळयता आसतलो। पूण सगळे आमचे बजरंगी उत्साह पळयलो जाल्यार सगळे उत्साह त्याच तरेन आपलो उत्साह दाखयता आनी हो कार्यक्रम बरे भशेन जातलो। आनी आमी आयकलां की तुमी गांवाक बरे पयलींच्यान मिटींग घेवपा आसा ते सगळे तुमी चालू दवरलेल्यो। तुमी ते कशी सगळे मॅनेज केले? हांगा आमी फाटलीं 3 वर्सां आतां गोंयभर काम करता। आतां फक्त ह्या शहर यात्रेक लागून जवळ जवळ म्हाका याद आसा त्योच 300 सुमार मिटिंगो। स्वता संयोजक वता, सहसंयोजक वता, जिल्हा संयोजक वता, प्रत्येक जाण किंवा विश्व हिंदूचे आमचे विभाग मंत्री ते वता। अशें करून बैठको आमी इतल्यो घेतल्या की त्या बैठकांचीच संख्या काय ना म्हटल्यार 10,000 जाता इतल्यो बैठक घेतल्या। आनी फाटल्या 6 म्हयन्यान जेन्ना आमी शहर यात्रेचें ठरयलें गीता जयंतीक मोठो कार्यक्रम करपाचें तेन्नाच्यान फाटले 6 म्हयने प्रत्येक गांवान वचून बैठक घेतल्या। म्हणजे आतां हांगा जर पळयलें जाल्यार कोण तरी मोठो कोण तरी मनीस पयशेकार कोण तरी बाबा लोक भरून धाडटा अशें कोण दिश्टी पडचो ना। प्रत्येक जाण हांगा जे गणवेश तुमकां फाल्यां घालून दिसतले त्या प्रत्येक भुरग्यान बजरंगीन गणवेश 500 रुपयाचो आपलो विकतो घेतला आनी तो येता थंय।
एक एसटी विकती घेतल्या आनी तो येता. सो आत्मीयतेन येता. सो तयारी ती इतली जाल्ली आनी उत्साह इतलो आसा की आमकां म्हणजे आतां आमकां दिसलें की आमी 6 म्हयने पयलीं तयारी जी सुरू केली तेजें फळ ह्या सभेच्या निमतान आमकां मेळ्ळें.